सर तुम्ही आयज त्या दर्शन करून येयले ऑलमोस्ट तुमचे फूल कॅबिनेट आनी सगळे आमदार आसले कशें कितें तुमकां दिसलें? सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या देशाच्या प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी धन्यवाद म्हणटा की जे आख्खे देशाच्या लोकांचे जे स्वप्न असलेले जे 500 वर्सां जाले ते लोक रावताले केन्ना राम मंदिर जातलें म्हणून आयज फक्त एकूच मनशाक लागून जो आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर आसा श्री नरेंद्र मोदीजीक लागून हे स्वप्न सगळ्यांचे पूर्ण झालेले आसा आनी आयज जी रामलल्लाची जी मुर्ती स्थापन जाली आसा आनी तेच्या लागून आख्खे देशाचे लोक ते दर्शनाक वयपाक लागले आसा। आयज आमचे सभागृहात असलेले कितें आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशें आमचे पार्टी प्रेसिडेंट जेंच्यांनी ही वेवस्था केली सगळी आनी आयज आमकां दर्शनाक येना तेजे भितर आमचे सगळे CM असलेले आमचे सगळे मिनिस्टर असलेले सगळे आमदार असलेले आयज सगळे जाणांनी वचून आयज आमी दर्शन घेतलेलें आसा। तशेंच आमचे गोंयचे अरावंड 1400 लोक आयज थंयसर दर्शनाक लागून असलेले आयज तेंचे कडेन आमचे मेळप जालें। सो एक आमकां दिसता एक कितें आमचे सगळे हिंदू धर्मा भितर आमकां एक मोठेपण कितें आयज आमकां एक रामलल्लाचें आयज दर्शन जालें आनी खूब एक पॉझिटीव एनर्जी आयज आमकां फील जाली तेका लागून परत एकदां सगळे आमच्या गव्हर्मेंटाक धन्यवाद म्हणटा। केदार सर संकल्प बाबान सांगला तशें गायज आतांचो युग पुरुश आमी ताका म्हणटा जे आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आसा तेंच्यांनी फक्त आश्वासनूच न्ही पूण आयज प्रत्यक्षान येदे व्हडले भव्य राम मंदिर घडोवन हाडलें आनी म्हाका दिसता जवळ जवळ आयज 1,500 लोक आमच्या गोंयच्यान हांगा आयल्यात आनी तेंच्या बरोबरूच आमी मातशे फाटीं फुडें आमकां दर्शन मेळ्ळें आनी इतलें सुंदर आमचें दर्शन जालें जे आमी दर्शन जावन आमी गोंयकाराक लागून सगळ्यांक आयुश्य आरोग्य बरें यश देवा कडेन मागलां। म्हाका दिसता 500 वर्सां रावचें पडलें आनी आमी आमचें जें जनरेशन आसा आमी भाग्यवान म्हणपाक जाय कित्याक जे कारसेवक आनी हजारांनी लोकांनी हांगा घाम गळयलो आपलें रक्त गळयलें आपले प्राण अर्पीत केले पूण आयज आमकां हे 500 वर्सां जावन आमकां एक भव्य मंदीर हांगा पळोवपाक मेळ्ळें। हांव आनी एकदां आमचे पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद भाई तानावडे तशेंच आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकांय देव बरें करूं म्हणटा की हांकां लागून आमकां एक संदी मेळ्ळी आयज एक राम मंदिर पळोवपाक आनी तशेंच आमचे लोक जे आसा जवळ जवळ 1,500 लोक आतां गेले आनी फुडल्या एप्रील जावन आनी एकदां सेकंड फेजीन उरलेले जे लोक कोणाक उमेद आसा वचपाचे थंय ते राम भक्त तांकां आमी थंय धाडटले म्हणून देव बरें।